बरी दिसता की वर्सान वर्स आमी हांगा पोरूं सुद्दां हांगा झाडां रोयिल्लीं आनी कितलींशीं झाडां जाल्यात तें पळोवन बरी दिसता। म्हणटकच सेव एनवायरमेंट हाजे अंडर आमी हें काम राबयतात। आयज हो मेन उद्देश म्हळ्यार की तुमकां खबर आसा की आयज डिफॉरेस्टेशन जावत आसा आनी तितूंतलो भाग म्हळ्यार आज आमी झाड रोवपाचो प्रोग्राम आनी जी बायोडायवर्सिटी कमिटी आसा तेजो चेअरमॅन बाब मनोज आनी केजी जी टीम आसा जी सेक्रेटरी आसा ते एक वेगळे दिशेन आज लोलये पंचायत व्हरपाक लागला कित्याक जी आज झाड राखप जावं तांकां आमच्या गांवचो खूब मोग आसा आनी एक खरी एक्टीव कमिटी आमी एज अ पंचायत म्हण तांकां खरेंच एप्रिशिएट करपाक जाय। सो आयज हो तसोच आमचो पंकज आहा ताणें गेल्ले एक आठवडो पयलीं एक ना म्हळ्यार 100 झाड नाटलात। सो प्रत्येक आमी पंच जावं जो कोण नागरीक आसा तेजो हक्क आसा एक झाड रोवप आनी तें झाड वाडोवप होच आमचो एक मेन उद्देश आसा। सो हांव परत एकदां ह्या वेळार उलो मारपाक सोदतां की प्रत्येकान एक झाड लावचें आनी तेजी मेंटेनन्स करची। लोलये पोळे बायोडायवर्सिटी आनी लोलये पोळे पंचायत हाजे पंच माजी सरपंच आनी बायोडायवर्सिटीचे काही पदाधिकारी तशेंच काणकोणचे BDO सावयो कारवालो हांच्या उपस्थितीन आयज लोलये पोळे पंचायतीच्या एरेक माड्डी तळप म्हणटा ती झाडां रोवपाचो प्रोग्राम जालो। ह्या वेळार काणकोणचे BDO सावयो कुतिनो जातीन हाजीर आशिल्ले आनी तांच्या हस्ते हाजें उद्घाटन जालें। आयज खूब लोकांनी खुशी व्यक्त केली की बायोडायवर्सिटी वर्सां वर्स झाडां रोयतात। त्याच बरोबर आज प्रमुख पावणे म्हूण BDO आयिल्ल्यान लोकांनी खूब समाधान व्यक्त केली, कारण अशे अधिकारी जर येवन झाडां रोवपाक लागले आनी जेन्ना आमचे गांवचे लोक अधिकारी सरपंच पंच हे जेन्ना येवन अशें काम करतात तेन्ना बाकीच्या लोकांक एक उमेद अशी येता की झाडां रोवया आनी झाड वाडोवया म्हूण। त्याच बरोबर बाकीच्या पंचायतींनी बाकीचे अधिकारी आसात ताणें हाज्या पावलाचेर पावल दवरून अशेंच जर मुखार जर झाडां रोयत झाडांचे सांबाळ करत आनी पर्यावरण जर सांबाळत जाल्यार आयज आमचें गोवा नंबर 1 जातलें। आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आयज पॉलिटिशियन जावं आमचे गांवचे लोक युवा वर्ग हे सगळे एकवट जाल्ल्यान लोकांनी समाधान व्यक्त केल्या। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण।